भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 143 verse 8 म्हणटागी Psalm chapter 143 verse 8 सकाळीच्या वेळार म्हणटागी सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. आज तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका जाय. काल ताजी उतरां आसो. आज तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका जायचेचो. तुझ्या मोगाच्या आज सांगाता म्हाका रावूंक जायचेचो. परत म्हणटागी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. तुजेरच हांव भरवसो दवरता. ह्या सकाळीच्या मागण्याचेर त्या सोम्याचेर आज आमी भरवसो दवरया. आमकां चलोवंक जाय तसली वाट तो दाखयता. केदाळा ताचेर भरवसो दवरून जियेल्ल्या वेळा ताचेर पातयेल्ल्या वेळा सकाळीच्या वेळार म्हणूंक जाय सोम्या तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या भायर ह्या संवसाराच्या मोगाचो न्हय तुज्या मोगाचो. आज तुज्या मोगांत बुडोवन रावूंक म्हाका कृपा लाभय. कित्याक त्या जेजूच्या मोगांत बुडोवन रावल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू केदे व्हडले कश्ट येवं दी अनवार येवं दी दूख येवं दी आमकां ते फरक पडना. कित्याक म्हळ्यार तोच आमचो आसरो. तोच आमचो भरवसो. Psalm 46 verse 1 म्हणटा पळय तूंच म्हजें खडाप तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें सर्वस्व. आज प्रत्येकदां परत म्हणटा की आमकां हांवें चलोवंक जाय ती वाट तूं म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. सकाळीच्या वेळार आमचें काळीज त्या सोम्याक उबारया. त्या सोम्याचें आमचें काळीज दिवया. काळीज सांगता त्या प्रमाणे न्हय. आमची आशा अत्रेक सांगता त्या प्रमाणे न्हय. आज तुज्या उतराचेर म्हाका भरवसो दवरला जेजू. तुज्या मोगाचो अनुभव दी आनी हांवें खंयची वाट चलोवंक जाय ती आज म्हाका दाखय. खंडीत जावं तो जेजू आमकां दाखयतालोच. आज आमचें काळीज त्या जेजूक उबारया. नाजाल्यार आमच्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे काळजाच्या आशये प्रमाणे आमी थंय हांगा धांवूंक सुरू करता. त्या खातीर आज आमचें काळीज आमच्या जेजूक दिवया आनी आमी चलोवंक जाय ती वाट तो आमकां दाखोवनी. गायना मुखार म्हणया वेळार त्या सोम्या अर्घ दिवया. त्या सोम्या आराधन करया. आज मोग करूं एकामेकाचो. आज सोम्यान शिकयल्ल्या बरी आमी आज एकामेकाचो मोग करया. ताच्या मोगांत एक जावन रावून तो मोग आमी हेरांक आमी वांटया. हांवें तुमचो मोग केलो
सुम्या तुझो जीव समर्पिलो तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दिया सकाळीच्या वेळार तुम सोपिलो मुखर्च्या पिता हावलो मोग करा एकामेकाचो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो एक मनीस तुम सोपिलो दाविदाच्या कीर्तनान म्हणटा की कशें दावीद त्या सुम्याच्या मोगाक अनुभव करून म्हणटा सुम्या सुम्या तुवें केलो सुम्या जय दुस्मान का सदे मोगांच्यो काजमा करपाला पयचे कोणी म्हणजे द्वेष दी कोणी म्हाका सतत त्रासान घालून दी तांचो तुवें मोग केल्ल्या बरी आज हांवें मोग करून म्हाका करपाला पळय बोडला पळय जेजू वय सुम्या सुम्या तुवें केलोय तसो सेवा सामच्या पेल्यासो सुम्या आदार दी कृपेसो प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर भोव आपुरबायची दोन सकाळीच्या वेळांगा टेस्टमनी आसा आयकुया कित्याक त्या सुमेच्या मोगाचो अनुभव केल्ल्या आमकां आज दैवीक सक्तेद्वारे आमी गुण जाल्या त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया Praise the Lord. I, Lavina, from Mumbai, would like to give a testimony of my own self. From the month of March this year, I was going through a lot of stress at my workplace. I had resigned from the job, but still the management was not ready to release me since they wanted me to continue. Then I messaged Brother Prakash and he asked me to repeat Psalm chapter 145 verse 18. The Lord is near to all who call on him, to all who call on him in truth. I repeated this several times, day and night, and finally my prayers were answered on 23rd of August. And I got my cancellation without any problem. I was released from my duties and was also given full gratuity amount. Thank you, Jesus, for all your blessings and strength during this difficult time. I also want to thank Brother Prakash and his team for keeping me in their prayers. May God bless them always. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव लेन्नी गांवांत हांव उजिरे हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां एप्रील 15 तारखेर हांव दुबयतावन गांवाक आयिल्लीं आनी लॉकडावन जाल्ले वरवीं म्हाका परतून दुबय वचूंक जावंक ना हांव राखून आसुल्लीं की केदाळा दुबय वचूंक परतून म्हाका फावो जातलें म्हणून ऑगस्टांत एक रूल आयली की कोणें पुरा दुबयंत वॅक्सीन घालां तांकां फस्ट पाटी दुबय वचूंक म्हणून पूण हांवें गांवांत वॅक्सीन घाल्ल्यान म्हाका वचूंक अवकाश नातलें आनी परतून आनी एक रूल आयली की दुबयतावन अप्रुवल लेटर मेळोवंक नातलें हे दोनी कारणां निमती हांव वेचें फाटीं पडलें उपरांत हांवें डिवायन टिमाचें मागणें आयकूंक सुरू केलें सकाळीं आनी दनपारां मागण्यांत हांव भरतान मागणें करतालीं आनी हांवें म्हजें पिटिशन डिवायन टिमाक धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें सदांय भरतान रिपीट करनासलीं सप्टेंबराच्या 6 तारखेर म्हाका अप्रुवल लेटर आयलें जावंक पुरो हांवें चिंतलें पुरा बऱ्या करता म्हणून आनी म्हाका म्हज्या घोवा सांगता 9 जूनचें बागी फावो जालें आनी हांव कांयच अडकळ नासतना सप्टेंबराच्या 6 तारखेर दुबय येवन पावलीं हें उरतें अजाप केल्ल्या जेजूक म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां थँक यू जीजस लव यू जीजस प्रायस यू जीजस हालेलुया आमेन जाण एकले आमी सांगता म्हणून 5 भासोणी आमी सांगता म्हणया Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड कश्टाक अंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार Psalm chapter 68 verse 19 सदैव जावं सर्वेस्पर दिसान दीस आमचो भारतो वयता देव आमचो सर्वंदार Isaiah chapter 40 verse 29 तकलेल्यांक तो सकत दिता
बोलनांतल्यान तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 8. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्पर तुज्या मुखार येतलो, तो तुजे सवय आसतलो, आनी तो तुका सोडून घालचो ना, आनी तो तुका सांडचो ना. अपूर्वाची आनी 2 टेस्टिमनीज आयकव्या आनी त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हगेलें नांव मेरी. हांव वसयतान उलयतां. हांव म्हगे चेडवाली गवायतींचें आसयतां. की म्हगे चेडवाक मस्त दिसा आसून तकली दुखा आसलेली आनी हांव 3 घंटे प्रेयर डेली अटेंड करतालें आनी हांवें प्रेयर केलें साक्रामेंटा येद्राक की म्हज्या चेडवाची तकली गुण जाल्यार हांव गवाय दितलें म्हूण सांगलें. पूण म्हज्या चेडवाची सांज भितर तकली दुखची बरी जाली म्हणून हांव देवाक अर्घा आनी प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. तशेंच आमचे खातीर सर्वां खातीर मागलें ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक हांव काळजान सावन अर्घा दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू. लव यू. हांव रेश्मा माडेंतरांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो घोव मार्चांत रचेर गांवाक आयिल्लो. तो आयिल्ल्या उपरांत एकाच म्हयन्यांनी लॉकडावन जालें. तो 5 म्हयने जाल्यार ताका फाटीं वचोंक जावना. आमकां टेन्शन जातालें. ते दाडा आमकां कांय करचें म्हणून कळोवना. आमी मस्त मागोवन आनी प्रासल्लीं हांव. मागीर म्हज्या मम्मीन सांगलें जिरिको मागण्या विशयांत. मागीर हांवें ब्रदराक मेसेज बरोवन गेली. मागीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर किर्तन 91 वाक्य 15 रिपीट करूंक सांगलें. हें उतर हांव सदांय रिपीट करनासलीं. आनी एकाच दिसांनी आमकां मेसेज आयली की सप्टेंबर 1 तारखेतावन गल्फाक फ्लायटां ओपन जातात म्हूण. ताच्या उपरांत सप्टेंबराच्या 16 तारखेर म्हज्या घोवाक गल्फाक वचूंक टिकेट मेळ्ळी. आतां तो ताच्या कामाक जॉयन जाला. हें फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घा दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागतां. थँक्यू जेजस. हालेलुया. मोठो नियाळ आमी आज सकाळच्या वेळा करया. म्हज्या मोगाचें चालत्या जिविताक जाय आसलें ते उतरां आज आमी आपणोवन घेवया. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 12 to 13. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 12 to 13. हो म्हजो उपादेश, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी तशेंच तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. एकामेकाचो मोग करा. देवान आमचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें आमच्या खातीर धाडलो. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17 म्हणटा जो कोणी कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगर ताच्या मरिफत संवसाराची सडवण जावच्याक. कित्याक म्हळ्यार परत जेजू म्हणटा हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. बापूरबाईचे एक सेंटेन्स आमी हर एक वेळ आयकला. हर एका शिकवण्यात आमी आयकोन आसा. चड जावन आयकोन आसा आमी. कित्याक म्हळ्यार जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशेंच तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजूच्या मोगान शर्त नासलो. त्या खातीर त्या कुर्साचे जेजू उमकळटा आसतना म्हणटा की बापा तांकां बोगशी ती कितें करतात ते नेणात. कित्याक म्हळ्यार सोम्यान त्या सुवातेर आमकां सगळ्या बापाच्या आतां समर्पीत केलो. कित्याक म्हळ्यार तितलो मोग केलो ताणें. पळया 38 वर्सां त्या पिडेन आसल्या व्यक्तीक ताळ्या तिका आसल्या व्यक्ती लागीं जायतो लोक आसता जावं फुरो. कुटुंबांतरी हाण ताका सोडून गेला जावं फुरो खंयची डिफिकल्टी तेच्या जिवितान आसली जावं फुरो. जेजू त्या सुवातेर वता आपलो मोग ताका दाखयता आनी ताका उठयता चल तुज्या घरा पाटी. हालेलुया. तो जेजूचो मोग जावन आसलो. परतून पळया प्रद्वारान सांपडली स्त्री थंय सगळे उबे आसात. तांच्या मुखार जेजून कितें त्या स्वता स्टेटमेंट दिवेत आसले. जेजू तांची पातकां बरोवंक सुरू करता. कोणी पातां करून तो पयलो फातर उडो. लास्ट त्या स्त्रीक म्हणटा भाये फातर उडो नागी हांव विना आनी मुखार मात्र पाताक करिनाका. कितलो त्या सुम्याचो मोग पळया म्हज्या मोगाचेर. थंय पळया पेद्रून 3 फावटी 7 गेल्ल्या वेळार कोंब्यान थंय तो म्हणटा की जेजू त्या सुवातेर पेद्रूचे दाय दाखयता. पळया म्हज्या मोगाचेर कुर्साच्या मरणाचेर थंय आसल्या चोराचेर
तो चोर म्हणटागी निमाणे कडेन म्हजो एक उडास काड तूं आजच तूं वैकुंठांत आसतलें. पळय जेजूच्या मोगान खंय एक शर्त नासलें. कित्याक तितलो ताणें आमचो मोग केला. आज पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान कितली गलती आमी केला, कितलें सूख आमी केला. जेन्ना कुमसाराच्या सक्रामेंताक गेला जावं फुरो जेजू आमकां बक्षी केदे व्हडले पातक आमी केला. जेजू आमकां बक्षी त्या क्षण आमची पातकां जेजून बक्षून ताच्या अमोलीक रक्ता नितळ करून फाटले डिलीट करून उडयला. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एक तुमकां घडीच सांगता. बापुरबायची घडीत दोग जाण सुमार वर्सां पयल्याची घडली घडी जावन आसात. सुमार दोग जाण बाबा भारी आपोर बाय नासले, माया मोगा नासले. बरें जोडले तेणी, बरें होडले, घर घेतले तेणी, सगळें केलें जालें. सगळें मुखार तेंचे लायफ वेता आसतना तांणी आनी घरां घेतली. आनी ही एक घर आसलें आवयच्या हातान दिलें. आवयचं सांबाळ नासलें. बरें करोडपतीचे तांचे जावन आसलें. कांयच पुण्या पड नासलें. दोगांयच्या जिवितान म्हज्या आनी तांकां ग्रेस कायली. जाय जाल्यार तांकां मेळ्ळें, बरीं बरीं घरां घेतली, सॅटल जाली ती. जेन्ना तांचे केदाळे येवन वयचे पार्ट्यो सांगाता मेळचे सगळें आसलें. जेन्ना आवय सरली, आवय कामाची मनशां आसली दोगां जाणां, आवय सरली म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जाग्याक इतले झगडे सुरू जाले की कोर्टान सुमार वर्सां कोर्टान ती केस लढोवंक लागली. मात्र न्ही बाबा एकामेकाची तोंड पळयलें. कितले वर्साची दुस्मान काय म्हज्या मोगाची एक आस्ती खातीर. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू शर्त नासतना तेणी ती सुवात घेतली. आस घेता आसतना हाणें पयशे गेले, ताणें पयशे गेले. कोणें विचारूं ना की तुका जाय की म्हाका जाय, कांयच विचारूं ना. हे आवयक आसूं दी म्हण. म्हज्या मोगाचे न्हू कितलो माया मोग तेंच्या हातांत आसलो. जेन्ना आणखी ग्रेस कायली त्याच मोगान स्वार्थपण सुरू जालें, विंगडपण सुरू जालें. परतून हांगा पळय आमी 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and 8 पळया. मोग सोसनीक हांगा मोगान म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्या बरें अपुरबायचे मोग. जेन्ना मोगान एकामेका माया मोगान आसली ती जेवण खाण सांगाता करताली, जेवताली, हर एक फेस्तां सांगाता मेळटाली, पार्ट्याक सांगाता मेळटाली, ह्या कुंभाराक काजाराक सगळ्यांक सांगाता मेळटाली. तेच एक आस्त मोदे आयली, तो मोग डिवायड जालो आनी त्या मोगान स्वार्थ सुरू जालो. हालेलुया, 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 हालेलुया. आखरी तांचे घडीत परतून तुमकां सांगता. मोग दयाळ मोगांत म्हज्या मोगाचेर हांगा पळया मोग सोसनीक. जेन्ना आमी एकामेका सांगाता आसतना जर आमी एक कुटुंबा बरी जियेता जाल्यार बायल घोवाचो मोग करता, घोव बायलेचो मोग करता जाल्यार थंय कितेंय सोडून सोसनीकाय दाखया. तेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू थंय वर्ती दैवीक सकत वाळून येता. तेन्ना क्रिस्ताचो मोग आमकां क्रिस्ताच्या मोगा बरी आमी जियोंक शकता. जेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू एक कितेंय सोडून जाता तें उखलून दाखयलें वयत जाल्यार ताका मोग म्हणनात. स्वार्थपण सोसनीक जें कितें सोसून घेवया. जावं फुरो घोवा तें सूख जाता, बायले तें सूख जाता, सोसनीकायन बऱ्या एकामेका सांगात रावता जावं फुरो. तेन्ना कितेंय सोडून जाता सोसून घेवन वरा, शांत रावा, कांयच जायना. तेन्ना आमी देवाचो मोग अनुभव करूंक शकता. मुखार मोग मोसोर करिना. तूं व्हड जालें, तुका 2 फ्लॅट आसा ती आतां हांवें 3 फ्लॅटां घेवची. तांगेर फ्रीज हाडलें की आमगेर आनी व्हडलें फ्रीज हाडीची. तांगेर 32 inches TV आसला की आमगेर 48 हाडीची. म्हज्या मोगाचें न्हू हाडा बरें जाल्यार स्वार्थ आसूं नजो, बट ते मोसोर आसूं नजो. आमी कोणाकी ओण सकयल घालता तसलो आमचो मोग जावंक नजो. आपलीच बाडाय उलयना, आपलीच वडविकाय. जायते फावटी आमी एकामेक वडविकाय उलयता उलयता सांग पॉल म्हणटा कोणी वडवीक उलोवंक सोदता जाल्यार सोम्याची वडवीक उलोव. कित्याक सगळें ताणें दिला. त्या खातीर आमकां घर दिलां आनी कितें दिलां, कार दिला, बंगलो दिला, सगळें ताणें दिल्लें जावन आसा. ताची वडवीक उलया. सगळें देवान दिला आमकां, देवान दिला. वॉटेवर कितें तुवें जोडलें जावं फुरो तुज्या जोडीक आज बेसमा तें देवान घालात. तुज्या वावराक प्रतिफळ तें देवान दिला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी जें कितें वडवीक उलोवंक सोदता जाल्यार त्या सोम्याची वडवीक उलोव, त्या दनयाची वडवीक उलोव. आज तुवें गिन्यान दिला तें देवाक अर्घा दी. कोणा कडेन सांगतालो हांव इतलें बरें तुवें केलें, घर बार बांदलें, वय त्या देवान केला, ताका अर्घा दिवया आमी. हालेलुया, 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 हालेलुया. हंकारान बराना मोग केल्यार हंकारान बराना. ताणेंच म्हज्या खालती काय जायचें, हांवें कितें ताणें खालती काय दाखयचें.
कित्याक ताणेंच म्हजे पांय धरचे जाय जाल्यार हांवें ताका हेल्प करूं ना गे कांय नासल्या वेळार हांवें ताका जेवंक खावंक दिवं ना गे हांवें ते पयशे दिवं ना गे म्हज्या मोगाचेर मोगा तें शर्त आसूंक नजो मोग मर्यादे विणे चलाना मोग मर्यादे विणे चलाना मुखार स्ವಂತ ಆದಾಯ सोदिना स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मोनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना संतोष पावना जर मोग करताय तुजो पेलो त्या पेलांचो मोग करताय तो सकयल पडलो वय जाल्यार तूं संतोष भोगन सुरसुरे ताका हॉस्पिटलाक व्हरची ताका आदार दिवची तुजे आसले कितें म्हण दिवचें गी ताका बरें करचें गी तें तुजें काम जावन आसा तुजो घोव कश्टान पडटा वय जाल्यार तूं ताजो मोग करता जाल्यार तूं खुशाल पावना नाजाल्यार म्हणटाय आमी पळय तुवें केल्लें तुका मेळ्ळा तुवें केल्लें तुका मेळ्ळा हालेलुया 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 ताका मोग म्हणना म्हज्या मोगाचें केन्नाय मोग स्ವಂತ आदाय सोदिना मोग स्वार्थपण दाखयना मोग आदार जाता मोग हेल्प करता तुज्या बायलें तें कितें सोडून जालां भोगसून घे आनी मोगान परतून ताका स्विकार कर न्हय की म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान पळय स्टार्टींग भोव अपुरबायेन मोग आसता ह्या बाबाच्या जिवितान स्टार्टींग भोव अपुरबायेचो मोग आसलो सुमार वर्सां भोव अपुरबायेचो मोग इतलो बरो मोग गी ती बाबाव म्हूण कोणीच ना फ्रेंड्सां म्हणटाले तितलो अपुरबायेचो मोग आसलो सुमार वर्सां तांचो मोग ब्रेक जालो विंगडपण जालें मागीर एका रितीरेक ती प्रसंगाता मेळ्ळी एका रितीरेंत तांणी भोव अपुरबायेची एक टेस्टमनी दिल्ली ही टेस्टमनी ही जावन आसा गे आमी देवाच्या मोगाक परतून अनुभव कनेतला आमी परतून एक जाल्या आनी आमकां आस्तीची जावन दी या पयशेची जावन दी आमी गुलामगिरीन पडोवन आमी मोगाक आज आमी पयस करना कित्याक देवान आमचो मोग केला ते बाबाचे एक संदर्भ भोव अपुरबायची सुमार वर्सां पयलींची घडीच जावन आसा म्हज्या मोगाचेर ज्या दिसा ती मेळ्ळी सगळे तांचे फाटले डिलीट केले तांणी मुखार एक नवे जिवीत बांदून घेवन गेली म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत खंय चुकला जाल्यार परतून देवाचे उतर म्हणटा 1 Peter chapter 4 verse 8 सक्टा प्राचड तुमच्याच मोदे एकामेका खळानातलो मोग आसूं तुमच्या मध्ये खळानातलो मोग आसूं सोसणीकायचो मोग आसूं कितें सोडून सोसणीक जाया आनी एकामेका सुदर्सून व्हरच्या थंय सगळे आटापून आसा जर आज तूं सुदर्सून शिकलाय जाल्यार खंडीत जावन देवाची रास तूं अनुभव करूंक शकते ना हर एकान खोडी काडून पळयलें वय जाल्यार आमी अखेर पर्यंत आमी खोडी काडटे रावतले आनी आमी उदरगतेक पावचे ना एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमकांच आमी सोमेच्या हातान समर्पया म्हज्या जिवितान कितकाय पुटी म्हज्याच इश्टाची म्हज्याच फ्रेंड्साची म्हज्या शेजाऱ्याची आमी खोडी काडूं नागी आज सुदर्सूचे देणे म्हाका लाभयचेचो एकामेका सुदर्सू म्हाका कुरपा आनी बोळ लाभयचेचो तुज्या सक्तेर म्हाका भर म्हणून मागया या सकाळच्या वेळार ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करते आसा ह्या वेळार ताच्या उतराद्वारी आमी शिकते आसा आज आमी कशे पेलांचो मोग आमी म्हाका साक्ष तुमी दिया सुम्या तुजी साक्ष जावन जिवंक आज आमकां करपा लाभे बोळ लाभयचेचो तुझ्या ज्ञान आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर जेजो मोग करू एकामेकाचो सुम्या तुवें केलोय तसो वय सुम्या सेवाक सांगच्या पेल्यासो सुम्या आदार दी कृपेसो प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या आज दनपारा परत आसतना परतून मिस्ते सुरू जातलो हांगा याजक शिकोवन दिवन ह्या आराधन सगळे कंडक्ट करतले दनपारा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू परत आमी मिस्तेरान जॉइन जावया भाग घेवया 20 दीस आमी खळान आसतना थामान आसतना मागया स्वामीची दैवीक सकत आमी अनुभव करया जणेकला आयचो दीस आशिर्वादाचो जावन दी बेसांवाचो जावन दी म्हणून मागता आमेन.